आयज वास्को पुलीस स्टेशनाच्या भायर रावला कित्याक परत परत हें चल्लां आमच्या वांगडा. परत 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 म्हटल्यार कितले तरी सहन करप आमी. एक हिंदू, एक हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हें तुमकां आतां मेरेन जर दिसोना जाल्यार तुमी आमी कितें म्हणपाचें. म्हटल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर, आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें, कितें ना कितें कमेंट चालत आसा, चालत आसा. म्हटल्यार आमी आतां, आमकां आतां म्हटल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय. फायनल हांव सांगता, म्हटल्यार अशें कमेंट बीन करना हांव, पण म्हाका कितें तरी कंप्लेन घेतलेली जाय. जो सेबी, कोण तो सेबी वाज, त्याच्या अगेन्स्ट तो कितेंय उलयता. म्हटल्यार आमच्या भगवान परशुरामाचेर तो, I don't know, म्हटल्यार म्हाका अशें बरोवपाक उलोवपाक बरें दिसना, पण आमकां बेगींतल्या बेगीन तेचे अगेन्स्ट, म्हटल्यार तेच्या फॅमिलीच्या अगेन्स्ट कितेंय जावं कंप्लेन घेतलेली जाय. बस इतलें आमकां जाय. देव करूं. आयज जे घडलेलें आसा, आमचो श्री गौतमजी खट्टर हेणी एक वक्तव्य केलें, तेज्या वयल्यान आतां हे इतके दुसरे जातीचे लोक वाडयता, धर्माचे लोक हे वाडयता. आयज खंय तरी आमकां सगळ्या हिंदूंक दिसता की एक तर आमकां गोवा पुलीस सिरियसली घेयना किंवा बाकीच्या धर्मान आमचे फकाणां करपाचें खूब व्हडल्या प्रमाणान थरयलां. आयज कितें जाल्लें आसा की उठ सूट सगळे जाण आमच्या धर्माचेर कितें उलोवंक सुटलेले आसा. हो भगवान परशुराम हो विष्णूचो अवतार जावन आसा. तर म्हाका खंय तरी दिसता की हांव अजून गोवा पुलिसाक अपील करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची. हे भायर जे आसा आतां पळय कशें आहा की खट्टरजींचेर जेन्ना केस जाली, तेका हाडलो, कुल्लूच्यान धरून हाडलो, पूण तेज्या पयलीं तेज्या भावाकूय धरून हाडलो. पूण खंय तरी सगळे म्हणटा हे इल्लिगल. आमकांय दिसता की तो 18 वर्साचो भुरगो, तेजे फुडें करियर आसा, तेका जर हाडला जाल्यार आमी सगळे हिंदू, समस्त हिंदू अशी मागणी करता की हे जे आसा कोण ती चेल्सिया फर्नांडीस, बाप कोण तो सेबी वाज बीन, हेंकां हे जर मेळना, हे जर भायर खंय दुसऱ्या परदेशान आहा, ते तेंच्या फॅमिलीकूय हाडपाचें. टीट फॉर टॅट, जशेंच तशें उत्तर दिवचें पडटलें. आनी म्हाज्या अजून गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आहा, आमच्या समस्त हिंदूंक विश्वास आहा, पूण हो विश्वास तेंच्यांनी खंय तरी राखून दवरपाक जाय. आमकां न्याय मेळपाक जाय. अशेंच जर लोक आमची फकाणां करपाक लागले जाल्यार आमकां खंय तरी दिसता की आमचो धर्म आमकां वाचोवपाक आमी फुडें सरता, पूण हे गोवा पुलिसाचे आनी गोवोरमेंट, आमचो गोवा गोवोरमेंट आहा, तेजे खंय तरी कर्तव्य जाता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो. कालूच आमी हेडक्वॉर्टर्स गोवा पुलीस पणजे गेल्ले, थंय पळयल्लें आसतलें की आमचे सगळ्या वयाचे भुरगे आनी जाणटे थंय आसले, पूण आमकां अशें करता की तेंच्यांनी गेट बंद केलें. आमी केन्ना कायदो हातीन घेयना, पूण तेंच्यांनी गेट बंद अशें दाखयलें की कितें तरी आमी खंयच्या तरी एक मिशनाक येयल्ल्या की आमी एग्रेसीव जाता. आमी आजून एग्रेसीव पवित्र घेवंक ना. जर हिंदून एग्रेसीव पवित्र घेतले तर परशुरामान जशें केल्लें आसा आपली अवजार काडून, तशें आमकां फुडें करचें पडटलें. हें आमकां भाग पाडूं नाका इतकी हांव विनंती करता. आमकांय न्याय दिया तुमी. आमी आमकांय कामां धंदो आसा आनी बाकीचे आमकां कोणाक त्रास दिवपाचे ना इतके. आमी ते तेजेर कंप्लेन दिवपाक गेल्ले आहा. आमी पुलिसां कडेन मागता की तेणें जाता तितके बेगीन तेका लुकआवट नोटीस धाडपाचो आनी ना जाल्यार लुकआवट नोटिसाचेर तुमी एक्शन घेयना आनी तो तर हांगा ना जाल्यार जाता तितके तेजे फॅमिलीक कोणाकूय एडॅच करून हांगा हाडून दाखोवपाक जाय आमकां आनी करपाकूच जाय. तेज्या उपरांत तेका थंयच्यान हाडून हांगा अरेस्ट करून एरेस्ट करपाचो, इतकीच आमची पुलिसां कडेन मागणी आहा. आतां कंप्लेनीन बेसिकली कितें आहा तुमच्या कंप्लेनान जे आमच्या तुमी फायल? कंप्लेनीन सगळे परशुरामाक तेणें हें केल्लो आहा, सगळे जातीचो जातीचो बातीचो मूत पिवपाचें, खंयचें आनी कितें खावपाचें, सगळें आपुणूय गाय खाता, कितें सगळें दिलां तेणें. बुरशें बुरशें तें उलोवन फायदो ना, कित्याक देवाच्या अगेन्स्ट उलयला तो आमच्या. आतां डिमांड कितें आहा तुमचो एक्झॅक्टली? आनी तेच आमचो डिमांड आहा, तेका जाता इतको बेगीन अरेस्ट करपाचो. आनी तो तर हांगा ना गोंयान, तो गोंयांसून भायर भायर रावन तर आमकां तर हांगा हें करता न्हू जाल्यार तेंचे कोणाकूय अरेस्ट करून तेका हाडूंक लावपाचो, इतकीच मागणी आहा आमची.